आयज तुम्ही पयलाच आसतले हांगासर आमी स्क्रॅप यार्डाचे सगळे डेमोल्युशन केल्ले आहा। पार्रा गांवांत आमी स्क्रॅप यार्ड आनी सर्टन बिजनसीस आहा पळय ती अलाउड करिना, कित्याक गांव तर राखून दवरतले जाल्यार खंय तरी तेजेर डिसिप्लीन जाय, खंय तरी कंट्रोल जाय। त्या खातीर पर्रा गांवांत आमी एकूय स्क्रॅप यार्ड दिना। हे एकूच आसले पळय इनलिगली घातलेले ते आयज डेमोल्युशन जाल्ले आहा। हांव शाबासकी दिता कोमनी जाताक, एटर्नी बेनेटीक आनी तेजी फूल टीम, कित्याक जे जे जाग्यांचेर ते लँड फिलिंग, एग्रीकल्चर लँड फिलिंग जावं वा असले कितें इलिगल कन्स्ट्रक्शन शेतांनी येतात ते रोखडेच फुडें येवन ते पंचायतीक वांगडा घेवन आमी सगळे एकठांय येवन एक्शन घेतात आनी तेचोच परिणाम म्हणून आयज हो हांगासर डेमोल्युशन जाल्लो आहा। हांव सगळ्या डिपार्टमेंटाकूय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आयज ते सगळे कायदेशीरपणी हांगा येयले आनी हो डेमोल्युशन जालो म्हणून। आमकां खंय तरी गांव राखून येता। आयज तुमकां पळयतात चडशे स्क्रॅप यार्ड इल्लिगल आसतात आनी ते चडशा गांवांनी आतां मोडीत वयतात। हांव दुसरे पंचायत विलेजी कडेन मागता की असल्यो एक्टिविटीज गांव राखतले जाल्यार सांबाळ घेवन एलाव करूंक फावना, कित्याक एक स्क्रॅप यार्ड आसा म्हणजे थंयसर खूब आनीकूय नाकाल्ल्यो एक्टिविटीज आसतात। आनी म्हाका दिसता की आतां सगळ्यो पंचायती हे जाल्ले आहा, लोकूय हुशार जाल्ले आहा पंचायतींतले, आनी पंचायती आतां दुसऱ्यो एक्शन घेतल्यो आनी असले इनलिगल एक्टिविटीज बंद करतले, जेणे करून सगळ्यो विलेजी आमच्यो क्लीन जातल्यो आनी बऱ्यो सुंदर उरतल्यो।